जय श्रीराम. राजेश विलिंगर उलयता. हांव सबन गोंयकाराक होली निमित्त सगळ्याक उनउनीत परबी. आनी म्हाजें एक बारीकशें म्हणणें आहा की फाल्यांचे जे होली आमी बरे खुशीनी आनी बरे हितून आमी होली खेळपाचें आनी सगळे जाण बरे खुशी रावपाचे. दुसरें कितें म्हणल्यार जाता तितले कलर आमी गुलाल कलर हे यूज करपाचे, केसरी कलर हे लावपाचे. कितें दुसरे जे कलर आसा जे आहा तितून केमिकल मिक्स केलेले केमिकल आसता, तितून ते दुसरे जे कलर जे आमकां फेसाक यूज जाता ते हितून आमकां फेसाक आनी कितें ना रिएक्शन जावपाक शकता. त्या साठी जाता ते तितले केसरी कलर आनी गुलाल कलरान होली खेळपाचे हे म्हाजे सबन गोंयकाराक विनंती करता. आनी दुसरें म्हणल्यार अशें दिसता की म्हाका फाल्यांची होली आहा आमी फुलोका होली म्हणून घेवन खेळया. फुलोची होली जे आमी जे फुलां आसता पळय सगळे फुलां, त्यो फुलां बिलां उडोवन घेवन फुलां बिलां आंगाचेर हे लावन घेवन त्या टायप आमी होली खेळ म्हळ्यार फुलोका होली म्हणून घेवन फुलाचे होली. आनी हे हितूंतल्यान अशें जातलें की सगळे आमी जे आयज जे मार्केटान जशे केमिकल्स कलर बिलर सगळे लागता हे आमचे बंद जातले. कित्याक सांग जे आयज काल अशें आहा की दुश्मन लोक हे थोडे लोक आहा की जे हे होली आमी आमचे हितून बरे हितूंतल्यान होली खेळपाक सोदता, पूण थोडे जाण हे होली कलरा भितर कितें केमिकल कितें मिक्स केलेले आसता तेन्ना ते कळून येना. जे पळय गुलाल कलर सोडून दुसऱ्या कलरान सगळे ते ब्लॅक कलरचे मातशे हे रावता, त्या हितूंतल्यान तोंडाक फेसाक सगळे रिएक्शनान सारके हे जालेले रावता. तेन्ना म्हाजें एक म्हणणें आहा की जाता तितले गुलाल कलर केसरी कलर हे यूज करपाचे. नाजाल्यार तुमी फुलाचे खेळ्या, फुलान होली खेळात, बरे हितून खेळात आनी सद्भावनान खेळात वा हांसत खेळात आनी बरे खुशीन खेळात. कितें कोणाक अशें त्रास करपाक न्हू. आनी दुसरें म्हणल्यार जे पाणी बिणी जे गाडयेचेर वयता तो लोक वयता रोडाचेर येता कार वयता घेवन येता ते पाणी बिणी ल्हान भुरग्याक तुमी रिक्वेस्ट करपाचें की पाणी बिणी मारनाकात. जशें ते पाणी मारले उपरांत ते तेंचे दोळ्याचे बिळ्याचेर पडूंक शकता आनी एक्सिडंट जावपाचे, अपघात जावपाचे चान्सीस असतात. तेन्ना तुमी तुमच्या ल्हान भुरग्याक सांगपाचें की पाणी हे जास्तीन जास्त मारूंक दिनाकात. तुमी बरे ड्राय होली खेळात, बरें फुलां घेवन खेळात, फुलां रंगबिरंग फुलां घेवन फुलां उडोवन घेवन होली खेळा. ते फुलोका होली म्हणून आमी खेळूं शकतात. हे आमी गोवासून आमी चालू करया हे म्हाजी एक बारीकशे विनंती आहा. आनी आमी हांसत खेळत होली म्हणल्यार कितें हे खुशीचे त्योहार आहा हे आमी बरे खुशीन आमी मनया आनी बरे करून रावया. जाता तितलें हांव गोंयकाराक हें करता की आपले कितें त्या दिसाक ड्रिंक्स मातशें कितें आहा तें कमी करपाचें. कित्याक आज काल उराक सिजन चल्लेलें आहा आनी ते उराकाचे मातशें तुमी बंदोबस्त करपाचें, कमी करपाचें आनी बरें खुशीन आनी हांसत खेळत रावपाचें आनी बरे भाशेन हें करपाचें. जास्तीन जास्त केसरी कलर गुलाल कलर रंगोवपाचे, रंग लावपाचे आनी तितून आमी होली बरे मजेन आमी फुलया. जय गोवा, जय हिंदुस्तान, जय श्रीराम.